जिब्बे रुचिक तिक्षीची आमशेची सुलाभाची कसने कोरका म्हणून दिसला रे बटाटा ಗೊಜ್ಜು दोन व्हरायटीन तो करेत. दोन मीडियम बटाटो कुकरात घाललो तर तिमची तितले उदक घाललो एक मीडियम फ्लेमान तू 4 बिगीन काढला पुरो. सो त्या प्रेशर रिलीज जावते आम्ही बटाटा ಗೊಜ್ಜು तयार करूया. सना कुडको चिंचाम थोडे उदकांतू तिंबोया एक 5 मिनिट तिंबेला पुरो. एक कॉर्न बिंतू थोडे मीठ दोन इतर मिरसांगी या तितले ठीक ना 2 टेबल स्पून सोय घालून धाडोचे. हंग सोय मस्त घालचाना. नेक्स्ट हिंगा पेस्ट असला रे हिंगा पेस्ट यूज करेत ना जाल्यार हिंगा पिठी यूज करेत. हिंगा पेस्ट घाल्यार बटाटा ಗೊಜ್ಜು पुरमोण जाता. हंगा हांव हिंगा पिठी घालून दाखयतस. 1/4 टीस्पून हिंगा पिठी थोडे उदकांतू तिंबोचे. हिंगा पेस्ट यूज करत जाल्यार एक 10 to 15 मिनिट तिंबोवका पडटलें उदकांतू. बटाट शिजून रेडी जाल्ले हें आतां अशें शिनून घेतस हें कंप्लीट न्यूका. चिंचामा उद्दा रेडी करून घेवन ताका हिंगा उद्दाक सोय आनी तनमिरसांगीचे पेस्ट आनी बटाट घालून ओटूची चिल्डूचे. हांगा सोय आनी तनमिरसांगी मिक्सीन ते ल्हान करेत. कितले उदक जाय की तितले उदक घालून घेवन समोरचे चिल्डून घेवचे. हे कन्सिस्टन्सी पण आहे ती हदस. मीठ जाय जाल्यार वापस थोडे मीठ घालून घेवचे. 2 टेबल स्पून कोथंबरी पालो घाल्यार लायक पुरमोळ जाता. ಹೊಣ್ಣಾಕ थोडे तेल 1/4 टीस्पून सासम 2 ಬ್ಯಾಡ್ಗೆ ಜವ ರಮ್ನಾಡ್ ಮಿರ್ಸಾಂಗಿ 1 ಕರ್ಬೇವು 1/4 टीस्पून हिंगा पिठी. बटाटा ಗೊಜ್ಜುಗ मेन फ्लेवर हिंगाचे पुरमोळ आनी स्ट्रॉंग फण्णा पुरमोळू. हांव हांगा पेजे ओटू बटाटा ಗೊಜ್ಜು केलेले. शीता ओटू घेवच्याक बटाटा ಗೊಜ್ಜು करता जाल्यार ताका दही घालयत रुची जाता. ह्या रेसिपी दोग जाणां पावता. अशीची मस्त ಗೊಜ್ಜು रेसिपीज केलेलस लिंक हांव कमेंटान दिता पळयंती. आमचे वसरीक सब्सक्राइब करेंती. वीडियो इष्ट जाल्यार लायक करून शेअर करेंती. थँक यू बाय टेक केअर.